The acronym is Protection of Ocean from Trees and Inhabitants, and this is an initiative launched by Goa Waste Management along with Murmugao Council and the MLA and ours NGO, whereby together it's corporate social, like we are having the civil society and the government who are coming together, and we have developed this initiative. Our aim is to make Vasco plastic free, but we're not doing it for free. So what is this initiative? As you see, this kiosk has been designed and supported by Goa Waste Management. The running of the kiosk is supported by Murmugao Municipality, where they have given electricity, everything free. And what ours is doing is we are collecting the waste linen, waste fabric that is in Murmugao Taluka, and we are having a women initiative for self-help who are victims of sexual violence. They are making different products out of these waste clothes. So as you see, these, whatever you see here, are all made out of waste clothes. We have the Goa, the state Vasco Legal Services Authority. We have an NGO, Presentation Society, who are donating old clothes, and then we are giving them bags free. So how it works is you come, you deposit, this is a deposit center. So you give your clothes here and we are weighing it. For institutions, we are giving them a bundle of bags free. Like we are giving them 20 bags, like 10 bags for whatever clothes they are donating, and we are giving them different types of bags. एक ॲप तसो जो हे आसा ताणें केला आनी पोती आमी ल्हानपणांतल्यान घरांतल्यान क्लॉथ पोती घेवन आमचे जे लोक आमची जी आजो आजी जावं दुदाच्यो पोत्यो घालपा खातीर त्यो कपड्याच्यो पोत्यो वापरताली आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता तो टायम परतो येवपा जाय जाल्यार आज खंय तरी असले इनिशिएटीव खूब इम्पॉर्टंट आसा. म्युनिसिपालिटी जी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन, आर्ट्स विश आनी MMC हांच्या बरोबर जो इनिशिएटीव सुरू केला ताका हांव अपील करता आमच्या सगळ्या लोकांक की लोकांनी जाता तितल्या प्रमाणात तांकां सपोर्ट करचें. खंय तरी प्लास्टिकाचो जो न्यूसन्स आसा तो इतलो वाडत चल्ला की मातसो पावस पडलो की आमकां परते गटर्स चोक जाता ह्या प्लास्टिका खातीर. सो आमचे एनवायरमेंट आमी सांबाळटले, आमचो एरिया आमी सांबाळटले जाल्यार आज खंय तरी आमच्या बरोबर म्हणजे म्युनिसिपालिटी काम करताच, ताच्या बरोबर प्रत्येक नागरिकान आपले म्हणून एक कितें तरी एक स्टेप घेवपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता प्लास्टीक ना घेवप आनी खंय तरी कपड्याच्यो पोतयो वापरप हो सगळ्यान बरो इनिशिएटीव आसा. कॉंग्रॅच्युलेट करता आमच्या सगळ्या अर्ज डुईंग एक्सिलंट वर्क. तेन्ना हांव वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या वतीन सगळे तांचे टीम आनी तांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनी वास्कोकारां कडेन अपील करता की तुमी सगळ्यांनी आपल्या घरचे वापरिल्ले कपडे जे तुमी अशेंच दवरिल्ले आसा किंवा तुमी अशेंच म्युनिसिपल वेस्टा बरोबर धाडटात, ड्राय वेस्टा बरोबर ते धाडचे न्ही, आनी तुमी सेग्रिगेटेड क्लीन कपडे हाडून हांगा ह्या कियोस्कान दिवचे आनी दर 1 kg तुमी डोनेट करता तुमकां 1 क्लॉथ बॅग फ्री मेळटले. असो हो सुंदर इनिशिएटीव आसा. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी हाजो लाव घेवचो अशें हांव मागता. आनी जे कॉर्पोरेट कंपनीज आसा तांचे कडेन मागता की ही अर्ज जो NGO करता ही फुकट करता, तांकां आमी गव्हर्मेंटूय पयशे दिना, तांकां म्युनिसिपालिटीय पयशे दिना. सो CSR एक्टिविटी म्हणून खुबशे कॉर्पोरेट कंपनीज ज्यो वास्कोन आसा तांच्यांनी तांकां फायनान्शियली मदत करचें. म्हणजे हांगा जी बायलां जी काम करतलीं शिवपाक तांकां फायनान्शियल सपोर्ट मेळटलो, तांकां सॅलरी दिवपाक त्या अर्ज फावंडेशनाक मदत जातली. तेन्ना सगळे कॉर्पोरेट कंपनी आसा तांच्यांनी तांकां फायनान्शियल एड दिवचो अर्जाक आनी हो इनिशिएटीव चलपाक सगळ्यांचो सपोर्ट आसो. म्हाज्या CMान सुद्दां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो, म्हणजे खंय तरी हो कचरो पळय उडयता पळय लोक रस्त्याचेर, तितून कपडे आसता, गादयो आसता, आमी पळयलें जाल्यार कितलेशेच सामान आसलेलें अशें उडयता. सो ते खंय तरी ताका एक मातसो हें बसतलो, म्हणजे खंय तरी ब्रेक पडटलो ताका. त्या कारणान हे खंय तरी प्लास्टीक आमचें थोडें तरी कमी जातलें. आनी अशेंच हे इनिशिएटीव आनी दुसऱ्या हितून सिटीनी सुद्दां घेवपाची गरज आसा तांकां. तेंच्यांनी खंय तरी आप में कहाँ भी ऐसे इनिशिएटिव और भी दूसरा सिटी में ले लो तो ताकि हमारा जो प्लास्टिक जो है जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा कम हो जाएगा. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतून आतां सांगता वास्कोन एक बरी गजाल तुमचे पोन्ने कपडे जे आसा ते तुमी हांगा हाडून दिया. तेतून त्या बदले तुमकां एक बॅगूय मेळटली जी क्लॉथ बॅग आसा. आनी फुडारान आमी खंय तरी प्लास्टीक बंद जावपाक जाय. हें आमच्या हातीन आसा आनी लोकांच्या हातीन आसा. हांव इतले तुमचे लोकांक सांगता इतले तुमी सपोर्ट करा आमकां. आतां फिश मार्केट हांगा लागीता पूण हांगा खंय तरी दुकानदार आसूं नाल्यार फिश मार्केटवाले आसूं ते सपोर्ट करता, ते दिता प्लास्टीक. तेंच्यांनी खंय तरी बंद करपाचें प्लास्टीक. जेन्ना ते देणारे तर बंद करीत
जाल्यार घेणारे काय घेवंक मेळपाना पूण ते आतां दुसरे स्टेटीन कशें आहा लोक आपणाची पोती घेवन बाजार मार्केटान वयता आमी आतां म्हणटा ती म्हणटा ना नुस्तें कशें घेतले पूण थोड्या जाग्याचेर पळयत जाल्यार ते डबे व्हरता आपणाचे आनी तितून नुस्तें घालता आनी तेच्या पोतयेन घालता आनी हाडटा पूण खंय तरी आमी प्रयत्न करपाक जाय आमी सदांच पळयता की आमी उलयत आसतात की आमी प्लास्टीक बंद करपाक प्लास्टीक बंद करपाक पूण तें जायना आमी तेच तरी पूण आमी इतले शिकिल्ले आसून पसून एक एकदां आमी प्लास्टिकूच घरा कडेन व्हरता सो म्हाका दिसता हे सगळ्या लोकांनी एक इनिशिएटीव घेतला आमी एक गव्हर्मेंटान एक इनिशिएटीव घेतला की तुमी आमकां ओल्ड कपडे दियात आनी आमी तुमकां ताजे बॅग्स करून दितात आमकां सगळ्यांक याद आसतली आमच्या भुरगेपणान पसून आमी कपड्याच्यो बॅग्स घेवन आमी वताले आमकां केन्नाच आमी प्लास्टिकान कितें हाडिल्लें आमकां याद जायना एक तर आमकां कागदान बांदून दिताले आनी ती कागदाची बॅग आमी असल्या बॅगान व्हरून दिताले तीच बॅग आमी दुसऱ्या दिसा परती व्हरताले पूण आतां तो कल्चर ना आतां कल्चर आमचें कशें जालां की आमी बाजारान गेले की एक सामान घेवपाक आमी 10 पिशव्यो घेतात ऑन एन एवरेज एक मनीस म्हाका दिसता जो मार्केटान वता तो दिसाक घरा कडेन तुमी मुद्दम काडून पळयलें जाल्यार 20 ते 30 बॅग्स प्लास्टीक बॅग्स घेवन येतात आनी मागीर त्यो प्लास्टीक बॅग हाडल्यो की त्यो डिस्पोज जायना ताचें डिग्रेडेशन जायना आनी त्यो मागीर खंयच्या तरी गटरान वचून शोकअप जाता बुट्टी येता सगळे कडेन आमी तेंच पळयतात आतां पसून आमी पळयलें की खंय खंय बुट्टी आयल्या थंय प्लास्टिकाचे चड मात्रांनी आसा सो तें बंद जावपाक जाय तो कल्चर आमचो पयलींचो कल्चर आसा तो कल्चर परत येवं म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी ह्यो बॅग्स यूज करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय हांव सगळ्या वास्कोच्या लोकां कडेन मागतां